मेर्शे एका फ्लॅटात उजो लागलो। दिव्याच्या वातीक लागून उज्यान पेट घेतलो अशें घरधन्यान दुबाव उक्तायला। उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी ताकतिकेन घडणूक थळार पावले। बरे म्हण बरे कोणाक काय जाले ना। 6:42 कॉल आयलो स्टेटिंग दॅट मेर्शे एक फ्लॅटाक उजो लागला। इमिजिएटली मी टर्न आउट केलो आनी 10-15 मिनटां पावले आमी। रिजन कितें जालें? आमी एज पर द ओनराक म्हणटा तो कितें म्हणटा आपण एक दिव्याची वात लायिल्ली ती वात ती ओनरांचे खातीर तो उजो पेटलो सस्पेक्टेड म्हणटा। फक्त भायरूच उजो पेटला? भायरूच उजो पेटलो आनी तेजे चड लॉस ना, फक्त वॉल आनी पेंटींग लॉस आसा। तेच्यानी आपल्या हितूनच उजो पारयलो आनी आमचे पयलीं सरपंच आनी तो आसलो, ओनर ऑलरेडी आसलो आनी आमी आमची टीम प्रायवेटची स्टँड बाय रावल्या कितें आसा फुडें फर्दर कितें इन्वेस्टिगेशन करता आनी ओल्ड गोवाचे पुलीस स्टेशनूय आयल्या। तुम्ही हांगा विजीट केली? म्हाका कॉल येयलो कित्याक हांव पणजे आसलो तेन्ना हो आमचो गोवा सेंटर नदीन तेन्ना म्हाका कॉल केलो सरपंच अशें जाला म्हाका तेन्ना आपणें कॉल केला फायर फोर्साक। सो तूं म्हणालो हांव इमिजिएट येता म्हणटा। पयलीं कॉल करच्या पयलीं कित्याक हो आमचो आमी कितें कहल्यार आमच्या कामाक आमचो म्हणटा आमी पयलीं फायर फोर्साक म्हणल्यार ताका कॉल करता डायरेक्ट। सो तो म्हणालो आपल्याक कॉल येयला आनी आपुणूच येता, हो घेता पण टेन्शन ना। सो आमी येयले तेन्ना पयलीं दार बंद आसा, बिल्डराक कॉल केलो। तेणें सांगलें कोण पळय फ्लॅट ओनर आसा तो ऑन द वे आसा, येवपाचो आसा। मागीर तो आमी येवन 1-2-3 मिनटांनी तो पावलो। पयलीं आमी येयले, हांव आमचो वाड्यावयले भुरगे आसले सगळे, तो आमचो कार्तिक भुरगे सगळे आमचे जाले, विद्यानंद कोण कोण आसले ते येवन आमी ते चावी बीन काडले आनी येयले भितर सरले। होय आसलो गणपती पावलो तेन्ना तेणें ओपन केले आनी तेन्ना उदक बिदक हाडून मारून कित्याक तेजे कपडे आसले घालता ते आनी ते वात लायिल्ली ती आतां सांजेची लायता आनी तेची ती रावंडाक गेली तरी लागीं कारणां आसा ती बेगान येयली आनी ते हो अंदर जावपाचो फक्त तेजे वयर वॉल पेंटींग तें केलां, ग्लासीस केल्या हेजे आनी तेजे बारीक कपडे बीन कितें आसले कोणाक कांय जायना ती व्हडली आमची। ओके, ओनर तुमी ना? कितें जालें एक्चुअली? आमी एक्चुअली देवाक दिवो लायलो, मातशें रावन मागीर भायर रावणाक गेली। येता म्हटल्यार ती वात थंय पेटलेली। मागीर ते शेजाऱ्यान आमचे कॉल केलो, मागीर सरपंच सरान धाडलो। आमी येता म्हटल्यार मागीर वाड्यावयले भुरगे आणले हेल्प करपाक। हरशी तुमी वात लायता तेन्ना अशें काय केन्नाच जावना न्हू? फर्स्ट टायम जालें? फर्स्ट टायम जालें। ते वाऱ्याक लागून जाला काय? ना, एक्चुअली कितें जाता हुंदीर वात व्हरता तेंचे। हुंदराक लागून? गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी मुजेफ शेख।